आसा ताच्याकडे लायन अप करचे. रिक्वेस्ट करता दोनूय टिमींक की तांच्यांनी स्टेजीच्या फुडल्यान लायन अप करचे. थँक्यू. तशेंच आमच्या मदीं जो आमी हो टुर्नामेंट ज्या गांवांत घडोवन हाडटा तो गांव जावन आसा आल्दोना आनी ह्या आल्दोनचे सरपंच बाब अश्विन डिसोजा आमच्या मदीं आसा. हांव मागता बाब दिपराज आमोणकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी आल्दोनचो सरपंच बाब अश्विन डिसोजा हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच आमच्या नाचणेचे पंच मेंबर आमचेच भाव बाब गोविंद गोवेकर पंच मेंबर ऑफ व्हीपी नॅशनल आमच्या मदीं आसा. हांव मागता बाय लावण्या आसगांवकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच आमच्याच गांवचे पंच मेंबर बाब सतीश गोवेकर आमच्या मदीं हांगासर आसा. हांव मागता बाब निदेश केरकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी तांकां पुष्पगुच्छ दिवन ह्या कार्यक्रमांक तांचे स्वागत करचें. आमच्याच आमच्याच नाचणेच्या गांवचो माजी पंच मेंबर बाब कमलाकांत नायक आमच्या मदीं आसा. हांव मागता बाब अवनीश गोवेकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी बाब कमलाकांत नायक हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच खेळ म्हटलो काय सगळ्यान पयलीं कोणी तरी कोच आसता, कोण तरी शिकोवपी आसता. अशेंच शिकोवपी आयज आमच्या माचयेर दोन व्यक्तिमत्व आसा. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमच्याच गांवचो म्हणजे नाचणेच्याच गांवचो एक रिटायर्ड पी सर तुकाराम कितूर हांगासर आसा. हांव मागता बाब आरव खलप हांच्या कडेन की तांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच दुसरे सर ते जावन आसा सर प्रताप वळवयकर पीई टीचर ऑफ सेंट थॉमस बॉयज हायस्कूल आल्दोना आमच्या मदीं हांगासर उपस्थित आसा. हांव मागता बाब आमोणकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी प्रताप सराक पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच आमच्याच नाचणेच्या गांवचे डॉक्टर संदीप नायक आमच्या मदीं हांगासर आसा. हांव मागता बाय लावण्या कडेन की तांच्यांनी पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. बाब अमर मांद्रेकर टीम ओनर ऑफ AAIS जे आमच्या मदीं वॉर्मअप क्रिकेटर्सा वांगडा सदांच वांगडा आसलेले आमचे बाब अमर मांद्रेकर आमच्या मदीं आसा. हांव मागता निदेश केरकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी अमराक पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच आमच्या मदीं फादर ऑफ लेट आलोक शिरोडकर प्रदीप भाई आमच्या मदीं आसा. हांव मागता आलोक शिरोडकर हांचे वडील हांगासर आसा बाब प्रदीप भाई. हांव मागता आमच्या गोवेकरा कडेन की तांच्यांनी प्रदीप भाईक पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. तशेंच तेंची मम्मी हांगासर आसा हांव मागता बाय लावण्या कडेन की तांच्यांनी तिच्या मम्मीक पुष्पगुच्छ दिवन तांचे ह्या कार्यक्रमांक स्वागत करचें. तशेंच आमच्या मदीं बाब सागर सालगांवकर आनी एक टीम ओनर जो श्री साई जो सुरवाती पासून आमच्या बरोबर आसा हे आज हांगासर उपस्थित आसा. मागता बाब आरव खलप हांच्या कडेन की तांच्यांनी सागर सालगांवकर हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचें. सागर सालगांवकर म्हटले काय रोखडेच आमचोच गांव भाव बाब सागर मावळणकर आमच्या मदीं आसा.
एक बऱ्यातलो बरो एक समाज कार्यकर्ता म्हणून ताका वळखलो जाता. हांव मागता बाब आमोणकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी फुडें सरून बाब सागर मावळकर हांकां एक पुष्पगुच्छ दिवन तांच्या ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करचें. तशेंच ज्यो आयज ह्यो चकचकीत झगझगीत ज्यो जसीस 16 टिमी बरोबर 17वी टीम जी आमी ह्या APLान ह्या वर्सा पयलीच फावट जी AGP ऑल गोवा प्लेयर हांकां एक वेगळी जसी केल्ली आसली ते जेणे करून तो ग्रावंडाचेर 11 प्लेयरां मदीं वेगळो एक दिसपाक जाय म्हणून तांकां वेगळी जसी केल्ली आनी ह्यो ज्यो जसी आमकां जेणे करून दिले ते फाटली 6 वर्सां जालीं आमी तांच्या फाटल्यान लागलेले एका तरी आमच्या क्लोजिंग सेरेमनीक येवचे. पण ह्या 7व्या सिजनाक तांच्यांनी आपली उपस्थिती दाखयल्ली आसा. मिस्टर सावंत जे AG ओनर ऑफ आकाश गारमेंट जे AG जसीस करता तेंच्या मदीं येयल्ले आसा. तांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांकां तांचें स्वागत करचें. खरोच तोखणाय करी सारके हे जसीस आमकां मेळिल्ले आसा आनी प्रत्येक भुरग्यां कडल्यान आमकां जसी बद्दल खुबशे प्रोत्साहन मेळटा कित्याक जसी खूबच बऱ्यो जाल्या म्हणून आमकां आमच्या मदीं मॅडम कांती पाळणे हांगासर आसा. साईश पाळणेची मम्मा ची वेल विशर्स जेंच्यांनी आमचे जे थोडेशे हांगासर जेन्ना कसले आमचे कार्य म्हणजे जे काम हांगा करता जे आमचे हांगासर यूट्यूब म्हणा किंवा आनी कितें तांकां जर कसली जेवण खाण जावं आनी कितें जाय आसा जर सगळ्यान फुडें जर सरपी आपूण डबो करून दिता म्हणटी आमची कांती पाळणी मॅडम हांगासर आसा. हांव मागता बाब निदेश केरकर हांकां तांच्यांनी तांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. वॉर्म अप क्रिकेटर्स जेन्ना APL सीजन सुरू करता ज्या सुरू सोडून जे APL करपाचे जेन्ना विचार करता आनी उलोवप सुरू करता आनी उलोवप करतना जेन्ना जर कपडे बाबतींत शिवणी बद्दल जर कितें जर आमकां जाय जाल्यार सगळ्यान फुडें सरपी आमचे बाब वामन नायक जे वामन टेलर म्हणून नाचण्यान नांवाजता आसा ते आयज हांगासर आमच्या मदीं आसा. बाब वामन नायक हांव मागता गोवेकरा कडेन की ताणें वामन नायक बाईक पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. तशेंच आनी एक आमचो वेल विशर बाब निलेश मापारी हांगासर आमच्या मदीं आयिल्लो आसा. हांव मागता बाब आरोळा कडेन की तांच्यान तांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचें स्वागत करचें. सगळे जे मानेस्त आमच्या मदीं हांगासर आसा सगळ्यांक हांव वेलकम करता जेणे करून तुमचो चडांत चड मोलाचो टायम दिवन हांगासर आयज तुमी हांगासर उपस्थिती दाखयल्या बद्दल. चड वेळ घेनासतना हांव एक 5 मिनटां घेवन जे आमचे स्पॉन्सर म्हण किंवा आमचे वेल विशर्स आसा तेंची हांव थोडीशीं नांवां वाचता आनी मागीर फुडल्या कार्यक्रम सुरू करता. वॉर्म अप क्रिकेटर्स नॅशनल आय वूड लायक टू थँक्स ऑल द स्पॉन्सर्स वेल विशर्स एंड सपोर्टर्स हू हॅड सपोर्टेड अस डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली टू ऑर्गनायज दीस APL हॅलो Warm up cricketers national I would like to thank all the sponsors well wishers and supporters who have supported us directly or indirectly to organize this APL 7 2025 season successfully. First of all I would like to thank Village Panchayat Nationala Shri Sanjay Gadekar owner of Sparkling Laundry, Shri Arjun Dalvi owner of Sai Mauli Hotel, Shri Vijayananda Wang
हॅलो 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 सगळे झाले तुझी सही. राजकाफे श्री नितीन पेडणेकर सोशल वर्कर and sponsor of winners and runners up trophy, Shri Sagar Salgaonkar, social workers and owner of team Shri Sai, Shri Santosh Bicholkar, village panchayat Nashnola, Sir Rekha Sawant, village panchayat Nashnola, Shri Prashant Palni, owner of Gauri Construction, Shri Jatin Mandal, owner of Mandal Carpenter Factory, Shri हॅलो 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 Kumar Mandrekar, owner of Ashiana Creation and team AAIS, Shri Suresh Tari, owner of Shri Ganesh Water Supply, Rajkumar Gadge, Shri Siddharth Pendekar, owner of Luxon Fast Food, owner of Shri Saptaji Car Rental, Shri Nikhil Panjikar, owner of Orion Hardware, Shri Matthew Fernandez, owner of Big Mac Solution, Shri हॅलो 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 किरे रे किरे हॅलो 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 Shri Matthew Fernandez, owner of Big Mac Solution, Shri Kishore Khalap, owner of Shantadurga Electrical, Shri Pranesh Naik, owner of Blue Moon Restaurant, Shri Divya Netardekar, owner of Divya Enterprises, owner of Kulmaya Decorator, Shri Sagar, जिने आमका माटो घालून दिल्लो आसा, Shri Achutanand Naik, owner of Babla Ocean Center, Shri Amit. हॅलो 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 Of Salgaonkar and Good Luck Wines, Shri Swapnil Kalangutkar, owner of Vihan Cruise, Shri Suresh Khalap, owner of Wine Store, Happy Wine Store, Shri Rudresh Korgaonkar, owner of Virat Sports Shop, Shri Sunil Khade, owner of Indira Electricals, Shrisha Naik Enterprises, late Ullas Kinlekar, Sahil Vainankar, Shri Nitin Bandorkar, late Sushant Bandorkar, Mr. Heston Decorator, tennis cricket.in, Mr. Akash Sawant, Jesse Partner, Akash Garments, CKS4 Enterprises and Brand Sports. Also, जे आमचे वेल विशेष आसा जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला ते जावन आसा बाब अविनाश आजगांवकर, राजू राव, विकी नागडे, परशुराम बिसाजी, प्रमोद घाडी, अनिकेत नाईक, कांती पाळणी, नारू घाडी. हॅलो हॅलो
गाडी मुकुंद चारी, राज बांदोडकर, सुजित नाईक, क्लाइड कॅसलिनो, मनीष नवर, जगदीश चारी, संदीप काणेकर, नामदेव गोवेकर. Special thanks to Comunidad of Aldona for giving us this ground to play Aldona Premier League Season 7. Clinton Fernandez for providing us security staff. Famous commentator. Providing us security staff, famous commentator Badal Chaudhary, Nitin Bandodkar, Scan Club of Nationala, श्री गोवर्धन हे जे आमचे वेल विशेष आसा आणि खूपशे भुरगे जे हांगासर आयज दिश्टी पडटा थोडेशे येवना ते सगळ्यांनी आमकां ह्या टोर्नामेंटाक आपलो मोलाचो वांटो दिवन साथ दिवन हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक आमकां मोलाचो आमकां खुबशे जाणांनी हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करून आमकां सपोर्ट केलेलो आसा. तशेंच जे आमचे स्पेक्टेटर्स आसा जेंच्यानी आमचो टोर्नामेंट पळोवपाक आमकां खुबसो मोलाचो वांटो दिलो तांकां सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कार्यक्रम फुडें व्हरतना आमच्या मदीं आमचे गांवचेच भाव पंच मेंबर हॅलो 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 वितेश ती फाटली बाहेर आले रे. हॅलो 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 आमच्याच गावचे भाव विलेज पंचायत नाशनलाचे पंच मेंबर बाप सतीश गोवेकर आमच्या मध्ये आसा हांगासर. हांव मागता बाप सतीश गोवेकर हांणी चड न्हू पण दोनूच उतरां ह्या टोर्नामेंटा बद्दल सांगची. पयले सुवातेर हांगा जितले प्लेयर्स पार्टिसिपेंट आहा तशेंच माचयेर आसा हांव नांवां घेयना कित्याक म्हाका खूब मदीं मदीं येता आनी नांवां घेतलो खूब टायम आनी हो घडोवन आयची पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक गुडी पाडवाची शुभेच्छा ही दिता आसतना जो आयज टोर्नामेंट घडोवन हाडला आल्दोना प्रिमियर लीग वॉर्म क्रिकेटर्स हांचो एक दृश्य पळोवन हॅलो बऱ्यांतलो बरो टोर्नामेंट म्हाका दिसना की बार्देशान अशें सच्चेच टोर्नामेंट जाता. एक वर्साक एक 2-3 टोर्नामेंट पळोवंक मेळटा तितूंतलो एक बरो टोर्नामेंट आनी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडला जे ऑर्गनायजर आहा तेंची नांवां सगल्यांची घेयना तांकां हांव एकदां मना काळजानसून सगल्यांच्या तर्फेन एक शाबासकी दिता. असो टोर्नामेंट हाडप आनी येदो मोठो प्रायज दवरप आमी हेज्या पयलीं अशें टोर्नामेंट केल्ले आसा. मागता तशेंच आनी एक जेन्ना गेमी खेळटा आसतना हांगा दीसभर ग्रावंडाचेर रावचें पडटा. थोड्यांक हांव वारार वार सांगता मातशे भुरग्यांक पार्टिसिपेंट जे तुमी आसा तेंच्यांनी मुद्दम करून आयकचें की खंय तरी टोर्नामेंटाच्या निमतान गेमींग आनी एक अर्द्या वर आसा 1 वर आसा 2 वरां आसा म्हणून घरा वचून येता म्हणून आनी खंय तरी वयचें न्हू. एक स्पोर्ट्स स्पिरीट ही मनान दवरून बऱ्यांतले बरे प्लेयर जावचे आनी गांवचें नांव तशेंच हळडणे मतदारसंघातलें नांव हे तुमी सदींच वयर काडटले अशें हांव समजता. तशेंच तुमकां बरो प्रोग्राम करता आसतना अशें टोर्नामेंट करता आसतना ग्रावंडाची खंय तरी अडकळ येता कित्याक म्हाका पोरूं खबर आसा निलेश बाब आनी तेंच्यांनी किटला ग्रावंडार मॅच केल्ली एका वर्सा नॅशनला ग्रावंडाचेर मॅच केल्ली आनी जेन्ना ऑर्गनायजर आसता तेन्ना अशें ग्रावंडाक जर तडपता आनी खंय तरी हांगा थंय ग्रावंड सोदता जाल्यार हांव मागता माचयेर हे व्हडले व्हडले लिडर आसात 27 कोण लिडर जातलो हें हांव नांव सांगिना पण 27 कोणूय लिडर जावं
त्या 27 सालच्या लिडरान खंय तरी त्या सरकाराक नाल्यार आतांच्या तरी सरकाराक धारेर धरून असो एक हळडणे मतदारसंघान जो स्पेशली क्रिकेटी खातीर एक बरो ग्रावंड हाडचो आनी हाडटले आनी आमी तेंचेर खंय तरी दबाव हाडटले आनी तुमच्या सारकिल्ल्या भुरग्यांक सदीत हो ग्रावंड क्रिकेट खेळपाक मेळटलो. तशेंच आनी कसलेय स्पोर्ट्सान तुमकां जर मदत जाय ल्हान लोकल पंचायत आल्दोना आसूं नाशनला पंचायत आसूं हे सदीत पंचायत मेंबर तुमच्या पाठिंबा आसतले आनी आमी सदीत आसतले. अशेंच तुमी गेमी करात आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो गेमी तुमी करात आनी टायम जाल्या उपरांत मात घरा वचात. कित्याक थोडे पळयता हांव की गेमी जाले जाल्यार आई बाबा रावता डॅडी मम्मा रावता बाबडे. त्या खातीर म्हाका तरी दिसता आतां हो टुर्नामेंट सोंपल्या उपरांत थोडे सकाळी येयल्या काल 3 दीस हांगाच आसा तेंच्यांनी आपल्या आवय बापायक अवश्य तोंड दाखयतलें. हांव जस्ट फकाणां करता राग मत मनान धरूं नाका पूण ही सत्य आसा. हांव आतांय सांगता की गेमी करात स्पोर्ट्स स्पिरीट हो सदीत मनान आसूंक जाय आपल्या रक्तान आनी आंगान आसूंक जाय आनी तो घाम काडून दाखोवंक जाय की हांव एक बरो प्लेयर जालो. तितून थोड्यो ज्यो मस्ती जातात त्यो खंय तरी तुमी करच्यो ना अशी आशा बाळगिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. असे 2 उतरां आमकां सांगली जेणे करून खंय तरी कोणी तरी खंयचे तरी एका व्यक्तिमत्वान ह्या भुरग्यांचेर गांवाच्या भुरग्यांचेर कितें तरी विचार करून फुडें सरून तांकां खरीच एक मैदानाची जी गरज आसा ती गरज भागोवन दिवची. थँक्यू. तशेंच आमच्या मदीं वेल विशर्स तशेंच सगळ्यान फुडें रावपी आमचेच बाप राज हॅलो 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 त्यांचोच आवाज चड येवंक मातशे फुडें येता. राजकुमार गाडगे आमच्या मध्ये असा. हांव मागता बाप निदेश केरकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी बाप राजकुमार गाडगे हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे ह्या सेरेमनीक स्वागत करचे. तशेंच ची प्रोत्साहनीक उतरां आमकां आयकपाक आमी वरसभर वाट पळयता तेची 2 उतरां आमकां तूं सांगची. माचीर उपस्थित असलेले आमचे मान्यवर आमचे खेळगडी आणि आमचे प्रेक्षक हांव तुमकां सगळ्यांक मायभोगाचो येवकार दिता. आनी पयलीं तुमकां एक रिक्वेस्ट करता ह्या ऑर्गनायझरांनी इतली मेहनत केल्ली आसा तांकां ताळे वाजोवन मातसो तेंचो स्वागत करचो. असले टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक खूब मेहनत पडटा पयशे पडटा काम पडटा टायम पडटा तरी पण हे आमचे साईश आनी नागडे आनी खुबशे हांगा आसात ते ती मेहनत घेतात आनी हे टुर्नामेंट घडोवन हाडटात काय आपल्या मनान स्वार्थ नासतना. आनी हातून कितें जाता आमच्या तरणाट्यांकूय फायदो जाता तांकां आमच्या सिनियर प्लेयरां कडल्यान शिकपाक मेळटा गेमी खेळपाक. हे भुरग्यांक हांव सदांच पळयता आनी हांव आतां चड टायम घेयनासतना तुमकां सांगता विनींग टिमाक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. ते आमचेच आसात हांगा. आनी जे आतां मिस जाल्या हे फावटी म्हणजे रनर्स अप जाल्या तांकां सांगता नेक्स्ट टायम बरी ट्राय करा. ओके इतलें म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा. बाय. थँक्यू राजकुमार गाडगे बाप. तशेंच आमच्या मदीं एक असोच एक खेळाडू जो सदांच आमच्या बरोबर आसतालो खेळांक सगळ्यान फुडें आसतालो हांसऱ्या चेहऱ्याचो आसतालो जो आयज आमच्या मदीं ना पूण तेच्या भुरग्याची इच्छा पूर्ण करपा खातीर तेजो आवय बापूय सदांच खंयच्याय खेळाडू वांगडा जावं खंयच्याय खेळा बरोबर वांगडाच आसता. ते जावन आसा बाप प्रदीप शिरोडकर जे आलोकाचे डॅडी म्हणून आसात ते हांगासर आयिल्ले आसा. हांव मागता बाप प्रदीप शिरोडकर भाई कडेन की तांच्यांनी 2 उतरां सांगची.
I love you, sons. I love you very much. I congratulate women's cricketers for organizing this tournament 7 in a row. Also, I congratulate all the participants, losers and winners. And also thank all of you for remembering my son, Alok Shirodkar. Thank you very much. Thank you very much. I love you. I love you. थँक्यू बाई, तुमची उतरां सदांच आमच्या काळजान रावतली, जेणे करून हो खेळ खेळपाक आमकां आनीक प्रोत्साहन मेळटलें. तशेंच आमच्या मदीं आमचेच गांवचे भाव गोविंद गोवेकर, जो पंच मेंबर ऑफ विलेज पंचायत नॅशनल आमच्या मदीं आसा. विनंती करता की तांच्यांनी दोन उतरां सांगची. जय श्री राम. देव बरी सांज सगळ्यांक मेळची. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता पयलीं सुवात चाणक्य जी आमचीच टीम आसा आनी सगळ्यांक गुडीपाडवो सगळ्यांक शुभेच्छा. मात एक्सपेक्ट करताले की कोलंबिया बरी खेळटली, मात आमची दोनूय आमचीच टिमी आसा, कोणाचें काय बरें उलोवपाचें कोणाचें वायट उलोवपाचें ना. परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता दोनूय टिमींक. आनी एक्सपेक्ट करताले बरी मॅच जातली म्हणून, मात थोडीशी किशनान एक बरी मॅच काडली, म्हाका दिसता थंयसर सगळी कन्वर्ट जाल्ली. सो सगळ्यांक शुभेच्छा. आनी खरेंच एक आमच्या मनाक आयज जशें अलोकाची याद येयली, आमकां याद येयली अलोकाची. आनी खरेंच एक जे आमच्या मदीं आमचो भुरगो एक ना जालो आनी बरो खेळाडू आसलो आनी बरोच खेळटालो आनी बरो एक सगळे कॉपरेटीव आसलो. आनी खरेंच आमी पळयताले ते भुरगे सदांच एक हांसोन तोंड व्हरतालो आनी सदांच सगळें हांसतालो. सो पयलीं सुवातेर एक वायट जालें आमच्या मदीं, जो आमचो भुरगो ना जालो. सो वॉर्म अप क्रिकेटर्स 7 सीझन कंसेक्युटीव तेंच्यांनी केल्ल्या बद्दल तांकां अभिनंदन करता आनी म्हाजी 2 हांगाच सोंपयता. थँक्यू भाऊ गोविंद. तसेच आमच्या मध्ये बाप अमर मांद्रेकर हांगासर आसा. विनंती करता की ताणें 2 उतरां सांगची. माचेर बसलेले सगळे मान्यवर, आमचे म्हापशेचे कौन्सिलर बाब तारक आलोरकर, आमचे एक्स MLA ग्लेन सोजा टिकलो आनी बाकीचे सगळे. तशेंच हांव पयलीं सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे वॉर्म अप क्रिकेटर्स. शेगीत 7 वर्सां जालीं हो टुर्नामेंट घडोवप इतकें सोंपें न्हू, कित्याक एक टुर्नामेंट घडोवन हाडटले जाल्यार ताका खुबशे फायनान्शियल हें आसता. बट तरी आसतना निलेश आनी देविदास म्हाका दिसता ते खूब मेहनत घेता. सो म्हाका दिसता सगळ्यान पयलीं ह्या दोगांकूय ताळयो मारचे आनी तेंचे टिमींक, कित्याक टुर्नामेंट घडोवन हाडप हें इजी न्हू. तशेंच आयचे विनर विराट चाणक्या, म्हाका दिसता बाबू 2 दीस जाले म्हाका मॅसेजी करीता कितें जालें. खूब खोशी आसतलो. म्हाज्या वांगडा तेचें एक ड्रीम आसलें की ट्रॉफी जिखपाचें, कित्याक आल्दोनचे जितके टुर्नामेंट जाले आमी दोगूय जिखलेले, फक्त उरलेले ते आमचे APL. सो बाबूचे वीश पूर्ण जाला, म्हाजे पळोवया केन्ना जाता ते. तशेंच सिद्धून वायट धरचें न्हू, सदांच तूं टुर्नामेंट जिखताय. कोलंबिया इज वन ऑफ द टॉप टीम ऑफ आल्दोना. तांकां पयलीं क्लॅप मारा. म्हाका दिसता आमी सगळे ओवरसीज प्लेयर पळयले, बट आमी सदांच आमचो आल्दोनचो जो प्लेयर आसा शैलेश नागवेकर, एका खंय तरी आमी हें करपाक चुकता. सो हांव मागता सगळ्यांनी पयलीं शैलेशाक ताळयो मारून हें करचे, कित्याक इतके सगळे ओवरसीज प्लेयर येयले, बट तितून सगळ्यान बरें परफॉर्मन्स म्हणटा ते आमचे शैलेशाचे जाल्ले आसा. एट द एज ऑफ म्हाजे हिसपान 39 आमी दोगूय तरी आमी क्रिकेट सोडली म्हटल्यार तो आजून खेळटा. खरेंच बरो खेळ्ळो तूं शैलेश. आनी आतांच बापान म्हटलें की 27 कोणूय यो आमकां एक ग्रावंड जावचो. बापा एकूच सांगूंक सोदता, 27 सोडूनच घाल. 2019 आमच्या एक्स MLAन ऑलरेडी हो ग्रावंड जो बिल्डरांनी खूब ट्राय केल्लो चोरून व्हरपाचो, तो कोमनीदादीक धरून आनी आमचे तेन्नाचे CM पर्रीकर भाई तशेंच प्रमोद सावंताक घेवन हो ग्रावंड आमकां दिल्लो आहा. हॅलो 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 बापाक सांगूंक सोदता हो ऑलरेडी ग्रावंड आमकां मेळ्ळलो आसा. सो सगळ्यांनी सराक आमच्या ताळयो मारच्यो, कित्याक हो ग्रावंड जो कोमनीदादीचो गेल्लो तो सरान परतो हाडलेलो आसा. आनी जी आल्दोनची कोमनीदाद आहा, जे आमचे प्रेसिडेंट ग्लेन बुकारो, चागास आनी क्लायड
आणि त्यांचे सगळे गांवकार त्यांच्यानी हो ग्राउंड आमच्या आल्दोनकारांक खंयचो क्रिकेट असो फुटबॉल टुर्नामेंट फक्त स्पोर्ट्साक लागून दिल्लो असो मागता ग्लेन सराक आणि तशेंच कोमनीदादीक ताळयो मारून त्यांचे धन्यवाद करचे. सो आमकां 27 रावपाची गरज ना, फक्त हेचे डेव्हलपमेंट करूंक जाय. ते कोणी आमचो आमदार असू ते सगळ्यांक खबर आसा 27 कोण येतलो तो येवन करतलो. आणि तशेंच म्हाका हांगा आफयलो आणि 2 उतरां उलोवंक लायलो म्हणून हांव देविदासाक देव बरें म्हणटात. थँक्यू अमर. तुझी इच्छा जरूर पुरी जातली. एक म्हणणे आसा खंय, अपना टाइम आएगा. तुझं यातलो यू विल बी ऑल्सो विनर ऑफ APL इन एनी वन ऑफ द सीझन. आशा सोडू नाका. तसेच आमच्या मदीं बाप सोशल वर्कर आणि मंडळाचे सचिव बाप सागर मावळणकर आमच्या मदीं आसा. 2च उतरां सांगची. हॅलो, तुमकां पयलीं सगळ्यांक गुढी पाडव्याच्या शुभेच्छा. जय श्रीराम. आयज हॅलो, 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 तुमकां गुढी पाडव्याच्या शुभेच्छा. आयज ह्या टुर्नामेंटाक लास्ट एका खेळपाक तुमी खेळटना आमकां पळोवपाक खूब मजा येयली. तशेंच हांव विनींग आमची टीम आहा तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी जे लूज जाल्यार तुमकांय कॉंग्रेच्युलेट करता. तुमचे खेळ बरो जालो. तुमकां दोगांयकूय शुभेच्छा. देव बरें करूं. थँक्यू बाब सागर. तसेच आमच्या मध्ये गाव या अडणच्या गावचे सरपंच बाब अश्विन डिसोजा आमच्या मध्ये असा मागता त्याच्याकडे की तांच्यांनी 2 उतरां सांगची. माचेर उपस्थित सगळे मानेस आणि दोन्ही टीमीचे सपोर्टर्स तसे प्लेयर्स सगळ्यांक तुमकां गुढी पाडव्याची पयली विशीज. हे नवे वर्स बरें जावनी आनी खेळा पासत अदीक बरें जावनी म्हूण मागता. दोन्ही टिमींक कॉंग्रेच्युलेशन्स. तशेंच ऑर्गनायझरांक कॉंग्रेच्युलेशन्स, कित्याक येदो व्हडलो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक जायते एफर्ट्स लागतात. आनी फायनली आमी हांगा येवन बसता आनी पळयता आमकां ते एफर्टलेस कशें दिसता, बट बिहायंड द सीन्स जायते एफर्ट्स घातलेले आसा. सो जाणे कोणें हातभार लायला हो टुर्नामेंट आयचो सक्सेसफूल जावपाक, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी बरें आरोग्य मागून ही 2 उतरां सोंपयतात. थँक्यू. थँक्यू बाबा अश्विन. तुझा सपोर्ट आमकां सदांच आसतलो ही अपेक्षा बाळगिता. तशेंच आमच्या मदीं आमच्या ह्या स्कुलाचे एका टीचर PE टीचर सर प्रताप वळवयकर, तांकां आमी मुद्दम हांगासर आपयला आयज. ते आमच्या मदीं उपस्थित आसा. हांव मागता सर प्रताप वळवयकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी 2 उतरां सांगची. माचेर उपस्थित जाल्लेले सगळे मानेस्त, दोनूय टिमीचे मेंबर्स आणि दोनूय टिमीक म्हाजी उनवनीत परबी. तशेंच सगळ्यांक गुढी पाडव्याची उनवनीत परबी. आतां ग्रावंडाचो प्रश्न येयल्या बद्दल म्हाका एक ल्हानशें सांगपाचें आहा. आमचो जो पळय किटलीचो ग्रावंड आहा वो DYCक हँड ओवर केल्लो आहा. सरान लक्ष घालून परत रिवर्ट करपाक जर जाता न्हू जाल्यार प्रयत्न करचो आनी आमचो ग्रावंड आमकां परत मेळोवन दिवचो. इतकेंच हांव मागता आनी म्हाजी उतरां. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर. बरोच खरंच तुम्ही विचार करता भुरग्यांचो हेचेर दुबाव ना. जर अशें जर घडलें जाल्यार दुदान साखर अशें जातलें. सो थँक्यू व्हेरी मच सर. आमच्या मदीं आमचेच गांवचे डॉक्टर संदीप नायक आमच्या मदीं आसा हांगासर. उलोवंक सोदिना ते, पूण हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी सरान ओपनिंग सेरेमनीक आमच्या मदीं आशिल्ले. सो म्हाका 2च उतरां सांगची. Congratulations to the winners. Thank you to the organizers for inviting us and then giving us such a beautiful tournament to watch. And
I will not speak for long, but it is wonderful to see everybody participating, and it is the best thing to do for the youth today. Thank you. थँक्यू दोतोर. आता आमच्यामध्ये आमच्या गावचे सरपंच आणि आमच्या वांगडा सदांच फाटल्यान रावपी कित्याकूच ना म्हणपी न्हू असले सरपंच बाप फ्रेडी फर्नांडीस सर आमच्या मदीं आसा. दोनूच उतरां मागता. सगळ्यांक तुमकां या देव बरें तें सांज दिवं. आमच्या मदेकात आमचे ते व्यासपिठार बशिल्ले सगळ्या डिग्निटीज तांच्या हे नांव घेना. हे टुर्नामेंटाचे ऑर्गनायझर, हे प्लेयर्स, हे दोनूय हाचे टिमीचे. आनी हांव मागता की आमचे निलेश आनी ताचे ऑर्गनायझर हो 7वो तांच्यांनी वॉर्म अप ते क्रिकेटर्स हो टुर्नामेंट घडोवन हाडलो म्हणून तांकां चडांत चड या शाबासकी. कित्याक एवरी इयर ते तुका ते डिफरन्स कितें ना कितें तुका ते दाखोवन आनी तुका ते घडोवन हाडटात. हांव मागता की असोच हे फुडल्या वर्सा 8वो तांचो हा टुर्नामेंट बरो जावं न्ही. त्या म्हणटक निलेश 8व्या टुर्नामेंटाक नॅशनलचो ते सरपंच आसतलो. आनी हांव आशेता की निलेश हाचेकीन तुका टुर्नामेंट बरो तुका ते घडोवन हाडटलो म्हणून इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर. टुर्नामेंट म्हटलं काय पयलीं नासणेकरांचें नांव येता. नासणेकरांचें नांव येताना सगळ्यान पयलीं सर फ्रेडी फर्नांडीस सराचें नांव येता आनी दुसरें येता निलेश केरकराचें. कित्याक टुर्नामेंट म्हटलो म्हणून बोल्सान जर पयशे ना जाल्यार टुर्नामेंट करप तितलो सोंपो नासता. जेन्ना टुर्नामेंट करपाक फुडें सरतना तूं सर कितें जाय तें आपल्या कडेन सांग, आपल्या कडेन माग म्हणपी सर फ्रेडी फर्नांडीस आमच्या मदीं आसा. थँक्यू व्हेरी मच. हॅलो. आता आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीचे भारतीय जनता पक्षाचे नवनिर्वाचित मंडळ अध्यक्ष बाप रणजित उसगांवकर आमच्या मदीं आसा. सरा कडेन मागता दोनूच उतरां सांगची. देव बरी सांज दिवं. वॉर्म अप क्रिकेटर्स ऑर्गनायज केल्ले आल्दोना प्रिमियर लीग सीझन 7 खरेंच तोखणाय करचे सारको एक बरो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करून हाडला सीझन 7 म्हणून. आनी कॉंग्रेच्युलेट करता विनर्स तशेंच रनर्स आपय. खंयची एकूच टीम जिखूंक शकता. तुमी दोनूय टिमी बऱ्यो खेळ्ळ्यो आनी ह्या टुर्नामेंटान जितल्यो टिमी खेळिल्ल्यो आहा त्यो टिमी वायट अश्यो नासल्यो. हांव मुद्दमून रजत कुडाळकराची तोखणाय करूंक सोदता. कित्याक आयज ताका पळोवन म्हाका दिसता आनीक जायते प्लेयर इंट्रस्ट जाले आसतले तांकां क्रिकेट खेळपाक आनी तेज्या भाशेन एक बरो प्लेयर घडोवन हाडचे पडली हाडचो. आनी अशेंच तेणेन बरे बरे टुर्नामेंट खेळून आयच्या दिसान म्हाका दिसता खूब जिखून हाडलेले आसा. गुडी पाडव्याच्या सगल्यांक शुभेच्छा मना काळजाच्यान. हांव आमचे वॉर्म अप क्रिकेटर्स तशेंच निलेश बाबाक देव बरें करूं उरता की म्हाका आयज इनवायट केलो आनी म्हाका मान दिला म्हणून देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू बाबा रणजित उसगांवकर. आनी ह्या आल्दोनच्या उदरगती खातीर तुमची आमकां सदांच गरज भासतली आनी तुमी गरज करतली ही अपेक्षा आमी सदांच तुमच्या कडेन दवरता. थँक्यू व्हेरी मच. तशेंच आमच्या मदीं म्हापसा कावन्सिलर म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर डॉक्टर तारक आरोलकर सर आमच्या मदीं आसा. तेंची वळख फक्त डॉक्टर तारक आरोलकर हांव इतल्या पुरतीच करिना तर ते आल्दोना प्रिमियर लीग सीझन 1 ते सीझन 7 पासून सदांच आमच्या वांगडा राविल्ले आसा. सगळ्यान मोलाचो वांटो आमकां दिवपाक ते सदांच फुडाकार घेतात. तेन्ना हांव मागता बाप डॉक्टर तारक आरोलकर सर हांच्या कडेन की तांच्यांनी 2 उतरां सांगची. कालूच 1 मिनीट सर. कालूच त्यांचो गोमंतक भंडारी समाजा तर्फे व्हडलो सत्कार केलो गेलो. सर तुमकां सगळ्यान पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता आनी मागता 2 उतरां तुमी सांगची. सगळ्यांक गुड इवनिंग. देवी सातेरी भगवतीक नमन करता आनी सगळ्यांक तुमकां गुडी पाडव्याच्यो आनी हिंदू मराठी नवीन वर्षाचे शुभेच्छा दिता. आयच्या ह्या प्रेजेंटेशन सेरेमनीक माचेर हाजीर आसलेले सगळे डिग्निटरीज मान्यवर. पयलीं चड लेट जाल्लो आसा. हांव चड कांय उलोवंक सोदिना हेजेर बट सांगपाक सोदता कितें सीझन 7 म्हणजे कंटिन्यू 7 वर्सां जेंच्यांनी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो. सगळ्या जे मान्यवरांनी उलयला अजून पर्यंत
सगळ्यांनी तांकां शाबासकी दिल्या, पूण खरेंच तेंच्यांनी काम केलां पळय ते शाबासकेच्या पलीकडे. वॉर्मअप क्रिकेटर सदांच एक 4 म्हयने तरी पयलीं ह्या टुर्नामेंटाचें ऑर्गनायझेशन सुरवात करता आनी तेंचे जे आख्खे टीममेट आसात वांगडा ते सगळे जाण वांगडा भोंवतात आनी एक एकट्या स्पॉन्सराक म्हणून सांग कोण ग्रावंड जाय नाल्यार आनी खंय वचोंक जाय जाल्यार सगळे टीम ही वांगडा वयता आनी तेंचो टीम एफर्ट आमी हांगासर पयल्लो आहा. हो बरो टुर्नामेंट आयज हांगासर संपलेलो आहा. आतां फुडल्या वर्सा ह्या टुर्नामेंटाक आमी येतले. जशें फ्रेडी सरान सांगलां निलेश बाब फुडें सरपंच आसतलो म्हणून. हांवें आनी एकदां फ्रेडी सरा कडल्यान परत एकदां आयकलेलें फुडें सरपंच आसतलो म्हणून. आमी तेजी वाट पळोवया केन्ना सरपंच निलेश बाब जाता तो. 2026 येवच्या पयलीं दिवपाचें. तर कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू विराट चाणक्य आनी टफ लक फॉर कोलंबिया टीम. खरेंच जशें अमरान सांगलां ती वन ऑफ द बेस्ट टीम इन अल्डोना. ते सदांच जिखत आसतात पण आयजूय स्कोर बरो काडलेलो 78. स्कोर वायट नासलेलो बट जो डिजास्टर येयलो जो तुफान येयलो रजत कुडाळकराच्या नांवान तेणी तुमकां सगळ्यांक व्हांवून येले. बट म्हाजे बेस्ट विशीस रजत कुडाळकराक, कित्याक ज्या जाग्यार वयता थंय तो आमचे गोंयचें नांव वयर काडटा. जावं महाराष्ट्रान सावंतवाडी जावं कुडाळ जावं खंयसर वयता थंयसर आमचें गोंयचें नांव वयर काडटा. अशेंच ताका हांव परबी दिता आमचें गोंयचें नांव वयर काडचें आनी एक दीस असो येवचो कितें तेणी एक आमच्या इंडियेचो जो IPL आहा ताकाय येवचो आनी आमी ताका टीव्हीर पळयतले. ही म्हाजी इच्छा आहा ती तेणी पूर्ण करपाची. जशें सतीश गोयेकारान सांगलें हांगासर ग्रावंडाचे इश्यू आहा. ग्रावंडाचे इश्यू सगळे कडेन आसता आनी तेजें सोल्युशनूय मेळटा. ग्रावंड करतातूय. जशें अल्डोना कॉन्स्टिट्युशन एक पेडेम ग्रावंड आसा तो ग्रावंड बरो पैकी ग्रावंड आसलेलो. भुरगे खेळटाले सगळे. तुमी हांगासरूनय येवन थंय खेळटा आसतले पयलीं पूण तो गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो आनी थंय सांगलें कितें लोकल्सांक केन्नाच हांगा बॅन नासतलें म्हणून. बट गव्हर्मेंट वयता थंयसर फटींगपणां करता. ह्या प्लॅटफॉर्मार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता गव्हर्मेंट वयता थंय फटींगपणां करता. एक्वायर करचो ना म्हटलं आनी आतां थंयसर लोकल्सांक खेळपाक तर बंदी आहातूच थंयसर वॉकिंग ट्रॅक पासून बंद केल्लेले आहा लोकल्सांक. तशेंच आनी एक पेडेम ग्रावंडान फुटबॉल स्टेडियम बांदलो डुलेर म्हणटा थंयसर. थंय सांगलें हांव ताका रिप्रेजेंट करता त्या वॉर्डाक. थंयसरूय कितें गव्हर्मेंट तुमकां लोकल्सांक केन्नाच बंद करचें ना. थंयसरूय आतां लोकल्सांक खेळपाक बंदी आसा आनी कोणाकूच थंयसर सगळे टुर्नामेंटूच जाता फुटबॉल टुर्नामेंट. तसोच तिसरो जे जाग्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांदलेलें आहा थंयसर एक बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड आसलेलो. सगळ्याच ग्रावंडार ते खेळटाले. आमचें ल्हानपण थंयसर गेलां आनी तो म्हाज्याच वार्डान पडटा. थंयसरूय हॉस्पिटल बांदलें आनी तोय ग्रावंड पिड्यार केलो. आतां हांगासरलो ग्रावंडाचो विशय आसा. जशें अमरान सांगलें हांगासर हो ग्रावंड एक्वायर जावपाक आसलो ग्रावंड उरलो पूण हो ग्रावंड कसोच हांगासर उरचो आनी ताका जो स्टेडियमाचें रुपांतर करपाचें ना. एक ग्रावंड लोकल्सांक सदांच ओपन आसचो अशें पळोवंक जाय. 2027 कोणूय जावं आतांचो जो MLA आहा तेजे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता हो ग्रावंड तेणी आपलो टर्म सोंपच्या पयलीं हो ग्रावंड बऱ्या पैकी ग्रावंड करपाचो. जी सोपस्कर आहा कम्युनिदादा कडल्यान ती पूर्ण करपाची. गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें आसा तें पूर्ण करपाचें आनी हो ग्रावंड लोकल्सांक अल्डोनावाल्यांक अल्डोना कॉन्स्टिट्युन्सीक हो ग्रावंड म्हणून दवरपाचो. जी कसलीय स्पोर्ट आसूं हांगासर फुटबॉल आसूं नाल्यार क्रिकेट आसूं हांगासर एकूच दिशान अल्डोना पर्यंत सगळे भुरगे हांगासर खेळटात. तर गव्हर्मेंट हांगासर खुबशे इश्यूज काडटा पण जे सोल्युशन आहा पळय ते गव्हर्मेंटच्या हातीन एका पेनान आनी एका सिग्नेचरान सोल्युशन आसता गव्हर्मेंटा कडेन. कित्याक गव्हर्मेंट सर्वे सर्वा आसता. जो चीफ मिनिस्टर आसता तो सर्वे सर्वा आसता. तेंचे कडेन कितें इम्पॉसिबल अशें ना. जसो आतां एक इश्यू चालू आहा ह्या स्पोर्ट्साचो सोडून आनी एक इश्यू आहा लोकांच्या घरांचो. आनी अल्डोनान आमचे अश्यो खुबश्यो कॉलनी आहात ज्यो गव्हर्मेंटाच्या आनी कम्युनिटीच्या जाग्याचेर आसा आनी ती लास्ट 60 ते 70 वर्सां घरां आसात आनी गोंयकारांची घरां आसात. ताका वाचोवपाचो जो इश्यू आहा तो हायकोर्टान व्हेरी स्ट्रिक्ट हायकोर्ट गेल्लो आहा तेजेर
आनी गव्हर्मेंटान जाय आमच्या सीएमान जाय जाल्यार एका पेनान एका सिग्नेचरान एक ऑर्डिनन्स काडून ह्या आख्ख्या गोंयची घरां वाचोवंक शकता. तर आमी पळोवया गव्हर्मेंट गोंयकारां खातीर काम करता काय जी बिल्डर्स लॉबी आहा आनी दुसऱ्यां खातीर काम करता तो. हेत उलोवन हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. तुमकां कोणाक वायट दिसलें आसतलें गव्हर्मेंटा बद्दल उलयता म्हणून तर हांव माफी मागता. पण जे म्हाज्या मनान आसलेले गव्हर्मेंटा बद्दल आनी जे गव्हर्मेंट एक्चुअली काम करूंक जाय तशें काम सद्या चालू ना. काम बऱ्यापैकी करूं शकता गव्हर्मेंट. सीएम व्हेरी कॅपेबल आसा, आमचे केंद्रीय मंत्री व्हेरी कॅपेबल आसात. हे सगळे जे इश्यूज आसात गोंयकारांचे, जे बारीक गोंयकारांचे आमचे इश्यू आहात ते सॉल्व करूं शकतात. आनी म्हाका आशा आहा हेच्या फुडें हे सॉल्व जातले आनी आमी एक जी आमची खेळ भावना आसता आनी जी आमची सगळ्या लोकांची आमी गोंयकार म्हणटा ते आमी एक हॅपी गो लकी आसतात ते तशेंच उरतले. ही संकटां आहा ती सगळ्यांची दूर जातली आनी फुडल्या वर्सा हांगासर त्याच उमेदीन कोणाची घरां मोडी नासतना हो ग्राउंड एक्वायर जाय नासतना आमी ह्याच उमेदीन हांगासर परत येवया आनी वॉर्म अप क्रिकेटर आयोजीत ह्यो टुर्नामेंट परत खेळया. धन्यवाद. थँक्यू सर तारक. तुम्ही खरीच मोलाची 2 उतरां आमकां सांगली म्हणून तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्याच ग्राउंडार रामतळेश्वर स्पोर्ट्स कल्चरल क्लब इन एसोसिएशन विथ ग्लेन सोजा तिकलो ह्याच्या बॅनरा सकयल आल्दोना कप 2025 ह्याचो 4थो पर्व 23, 24 आनी 25 मेक हांगासरूच जातलो. तेन्ना जर ह्या खेळाडूंक जर तर तुमकां खेळपाची इच्छा आसा जाल्यार तुमी कितें फॉर्म भरपाची आसा आनी कितें तर तुमकां खेळा बद्दल म्हायती जाय जाल्यार तुमी अमर मांद्रेकर आनी अनिकेत नायक हांच्या कडेन संपर्क करचो. हो टुर्नामेंट जातलो 23, 24, 25 एप्रील मे. तशेंच खुबश्या भुरग्यांनी आमकां हांगासर सपोर्ट केल्लो आसा. तसोच आमच्या सायच्या क्रिकेटर्साक खेळिल्लो एक भुरगो आमच्याच गांवचो आनी आमचो वेल विशर्स बऱ्यांतलो बरो वॉर्म अप क्रिकेटर्साचो एक बऱ्यांतलो बरो सपोर्टर आमच्या मदीं लाभलेलो आसा. तो जावन आसा बाब विकी नागडे. तेंचे नुकतेच खंय तरी गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज एसोसिएशन बार्देस तालुकाचो चेअरमॅन पद तांकां फावो जाल्लेलो आसा. तेन्ना मागता सगळ्यान तांकां जोरान ताळयो मारच्यो आनी हांव मागता आमच्या आमदारा कडेन माजी आमदारा कडेन की तांकां विकी नागडे हांकां पुष्पगुच्छ दिवन तांचे ह्या कार्या बद्दल तांकां तोखणाय करची. थँक्यू सर. तशेंच हो जो सावंड जो दर वर्सा आमकां हांगासर फावो जाता ते जावन आसा बाप मॅथ्यू फेर्नांडीस अंकल बीग मॅक सोल्युशन हेंचे तर्फे आमकां दर वर्सा हो सावंड हांगासर मेळटा. हांव मागता मॅथ्यू फेर्नांडीस हांकां की तांच्यांनी फुडें येवन आमच्या माजी आमदारा कडल्यान पुष्पगुच्छ घेवन आपली तोखणाय स्विकारची. थँक्यू सर. सगळे जाण आपले ट्रॉफीक स्पेशली पयशे सोडून दी पण ट्रॉफीक रावलेले आसा. तेन्ना लास्ट बट नॉट अ लिस्ट आमचे आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे अध्यक्ष माजी आमदार सर ग्लेन सोजा तिकलो आमच्या मदीं आसा. हांव सरा कडेन मागता की तुमी 2+2 चारूच उतरां सांगची. थँक्यू देविदास. 2 उतरां उलयता. डोंट वरी, इट्स नॉट अ पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म. So I will just speak to the point. आयज आमचे वॉर्मअप क्रिकेटर्स आनी ऑर्गनायज्ड व्हेरी वेल ऑर्गनायज्ड टुर्नामेंट केल्लो आसा आल्दोना प्रिमियर लीग सीझन 7 आनी हांव खरें शाबासकी दिता. चड करून हांव नांव घेता आमचो बाब निलेश केरकार, देविदास, किशोर कलप आनी साईश पालनी, विकी नागडे ते सगळे वांगडी. ह्या कार्यक्रमाक आयज टुडेज प्रोग्राम वी हॅव डिग्निटी ऑन द डेज.
आमचे सगळे नांव घेना सगळ्यांची घेतलेले आसा. तशेंच आमचे सरपंच, पंच, एक्स पंच, सगळे आमचे टिचर्स बी सगळे ऑन द डेज ऑफ द डेज, सगळे आमचे प्लेयर्स, ऑल द टीम्स, टीम ओनर्स and all the ball boys, commentators, umpires, all of you have made this tournament a very successful tournament. Police out there, Colombia, Sadat, whether they always the winners. Anyway, don't get disheartened. Parva kaina, one team win, we can't win all the time. Kenna chances in this team jikpak. But today, amche Virat Chanayak really played well. In fact, it was like a one-man show. So so well performed, one of the best batters as announced, and I've seen him for the first time. But now I class so Rajat Kudalkar, really well played. Rajat, you were like one-man show. You were like a lion again among the tigers, among the opposite team. And well performed. Keep it up. Toshet tuka pon खूप burge ani umed deteli to participate. But doesn't matter. And I'm really happy that this well-organized tournament by Nilesh and his and ताजे वांगडी टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक इतलें सोंपें ना. खूब खटपट आसता. फायनान्स हें तें दीस एंड रात काम करचें पडटा. आमचो कॉमेंटेटर आय थॉट वन कॉमेंटेटर कम फ्रॉम प्रोबेबली फ्रॉम UK or wherever, Russia. आमचो बाब राज, ताजें इंग्लीश पण कल I was out of town. When I heard him, his English was really, yeah, mimicry is good as mimicry and really well done. Is really good announcement. थोडे आमचे एम्पायर्स ते दीस एंड रात बोतान बाबडे बरें तांच्यांनी एम्पायरींग केल्लें आसा. And all the teams, I congratulate all the teams and I wish all the very best for the coming year. Of course, एक मात सांगूंक सोदता आमचे बाब तारकान उल्लेख केलो की government is doing nothing. I'll never agree with him on that point. In fact, I know when I was 10 years, they have done everything possible. All the ताणें उल्लेख केलो regarding paddy and everything. सगळ्यांक घाल्ले चान्स मेळपाक. पूण कितें आसता, प्रेसिडेंट एम्बुलन्स मातशें तरी मातशें खात्री घेवन मातशें तें पळोवचें पडटा. गव्हर्मेंटाची वचून करून सॉर्ट करचें पडटा, वीच आय वॉज डुईंग. इवन दीस पर्टिक्युलर ग्राउंड एज अमरान उल्लेख केलो, ग्राउंड गेल्लो, इट वॉज ऑलरेडी गिवन. I was that time I was a director in TCP and I remember when सगळे गांवचे लोक आयले मुझे सर हें कितें कशें ग्राउंड दिल्लो. ग्राउंड ऑलरेडी गेल्लो, परमिशन सगळें आमी सगळे लिस्ट करून ही फॉल्ट जाल्यार ते आमी रिवोक करून आयज भुरग्यांक आयज खेळोंक मेळटा. नॉट ओन्ली क्रिकेटर्स, फुटबॉल, एवरीवन आर प्लेइंग. So this is the involvement of a person, a leader, who's a leader who's been, they should take forward all these things and get it sorted out. And remember, Amsa Sarkar, Dr. Pramod Sawant is doing a fantastic job. Even Komlet issue then already tried to head on the bite club with Prudent, with the Pramod. He has spoken very well. And we are all for the people, we are for the common man, we are for the Goan, we are for everybody. We are not for the builder lobby. Builder lobby, kita builder yata, builder veta. But our government is specially for the common man, and Dr. Pramod Sawant along with our double engine with our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji will do whatever is necessary. त्याबद्दल कोणाक काळजी घेवपाचें न्ही. Don't take any tension. आमी आसात. I am there. I am very active as a leader of as an ex-MLA and as the party looks to me as a leader of Aldona constituency. कितने issues are कितने I am always there in the front and will make sure whatever issue there will be taken up. And once again, congratulate to the well-organized Nilesh Bab and the team, to the winners, Virat Chanakya and Colombia. Don't get disheartened. There are a lot more tournaments. You will definitely do well. And Shailesh Bab, someone today didn't miss you fired, but probably it was not your day. Anyway, congratulations, especially to Rajat. Dev Bare Guru. Thank you very much. थँक्यू सर. खरंच तुम्ही मोलाची दोन उतरां सांगली. आम्ही हो जो टोर्नामेंट करता, आम्ही खंयच्या जेन्ना खंयच्या प्लेयरा कडेन जावं खंयच्या ओनरा कडेन जेन्ना आमी वयता, जेन्ना आमी तेज्या कडेन तेजे दृश्टीन पळयता, तेन्ना आमी एक पॉलिटिकल लेवलाचेर पळयना, तर आमी एक स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट म्हणून घेवन फुडें वयता. सर, हांव रिक्वेस्ट करता की आमी जर अशें कितें पॉलिटिकल लेवलाचेर जर कितें केलें जाल्यार प्लीज राग धरचो न्हू, कित्याक आमी हो एक स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट जावं आमी एक प्लेयर म्हणून आमी पळयता आनी हो टोर्नामेंट फुडें व्हरता. थँक्यू सर. मागता प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करतना मागता सगळ्या मानेस्तांक तांच्यांनी माचे वयले सकयल येवन आमी हांगासरूच प्रायज डिस्ट्रिब्युशन केल्यार बरें, कित्याक
ओके. खेळ खेळटाना मातशे वयर मातशे सकयल मातशे मदीं मातशे सायडीक जाता, पूण हे सगळे फुडें व्हरतना प्रत्येकाचो तितलोच सहभाग आसता की तो खेळ खंय तरी बऱ्या लेवलाचेर व्हरचो, खंयच क्लेश जावचो न्हू, खंयच वायट धरचें न्हू, खंयच कोणाचे त्रास जावचो न्हू, ह्या उद्देशान आमी हो जो आमी कार्यक्रम घडोवन हाडपाचो प्रयत्न करता. आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटना आमी जेन्ना ऑर्गनायझर प्रयत्न करता तेन्ना प्रत्येक ओनराक साथ मेळटा. आनी असोच एक ओनर आमच्या मदीं आसा जेका आमी एक फेअर प्ले अवॉर्ड हो एक आमी अवॉर्ड एक दवरलेलो आसा, जी खरीच टीम जेंच्यांनी फेअर प्ले करून आमकां सपोर्ट केला, जेणे करून खंयच आमकां त्रास जावचो ना हेची तेंच्यांनी दक्षता घेतलेली आसा. हो फेअर प्ले अवॉर्ड आमी बाब तारक आरोलकर हांचे वडील आनी आई हांच्या तर्फे साहित्य क्रिकेटर्स हांकां हो फेअर प्ले अवॉर्ड मेळटा. हांव मागता बाब लेट आलोक शिरोडकर हांचे आई आनी हांचे वडील हांगासर आयिल्ले आसा, तांच्या तर्फे साहित्य क्रिकेटर्स हांकां एक फेअर प्ले अवॉर्ड आमी पुरस्कृत करता. तेन्ना मागता बाब तारक आरोलकर सरां कडेन की तांच्यांनी फुडें येवन साहित्य क्रिकेटर्स तर्फे आलोक शिरोडकर हांच्या आई वडिलांच्या हस्ते ही ट्रॉफी स्वीकारची. इन मेमरी ऑफ लेट आलोक शिरोडकर. Man of the match for the final inning, Rajat Kudalkar. Man of the match for the final. हा मागता बाप गोविंद गोवेकर हांच्याकडे. हा मागता बाप गोविंद गोवेकर हांच्याकडे की तांच्यांनी मॅन ऑफ द मॅच फॉर द फायनल बाप रजत कुडाळकर हांकां स्वीकार करची. सुरवाती पासून आयज पर्यंत आमी खंयच्याच ल्हान भुरग्याक खेळोंक कमी पडपाक जायना म्हणून आमी एक अंडर 21 कॅटेगरी दवरली आनी जेचे उदाहरण जिवंत उदाहरण आमकां ह्या वर्सा एक 15 वर्साचो भुरग्यान ह्या APL सिजनान आपली एंट्री केली. हे आमकां एक गर्वाची गोष्ट आसा, जेणी बऱ्यांतली बरी बॉलिंग घातलेली आसा. सो हो आमी एक असो अंडर 21 एक आमी एक ट्रॉफी दवरलेली आसा आनी ह्या वर्साची अंडर 21 ट्रॉफी ही सुपूर्द करता आमी बाप रोहन फट्टे हांकां. जो अंडर 21 कॅटेगरींतलो बाप रोहन फट्टे ताणें 4 विकेटी 51 रन्स आणि श्री गणेश टिमींग ताणें मागता श्री गणेश टिमीचो कोणीय जे प्लेयर आसा ताणें फुडें येवन बाप कमलाकांत नायक हांच्या कडल्यान हे मानचिन्ह स्वीकारचे. बेस्ट बॉलर of the season 7, it's Paritosh Poe from Virat Chanakya, 7 wickets. बेस्ट बॉलर हा मागता मॅडम कांती पाळणी हांच्याकडे की तांच्यांनी फुडें येवन बाप परितोष पोळे हांकां बेस्ट बॉलर हे मानचिन्ह दिवचे. बेस्ट बॅट्समॅन बाप नारू गाडी 138 रन्स. टीम कोलंबिया हाच्या तर्फे 138 रन्साची तेणी मागता हांव प्रोप्रायटर ऑफ आकाश गार्मेंट्स बाप श्री सावंत सर हांच्याकडे की तांच्यांनी ही बेस्ट बॅट्समॅन ट्रॉफी बाप
नरू गाडी हांकां दिवची जेणे करून नाचण्याच्या गांवांत रावन 7व्या सिजनाक पयली फावट ह्या सिजनाक तेणे आपलो खेळ दाखयल्लो आसा. थँक्यू बाब नरू. बेस्ट ओवरसीज गोंयांतले बऱ्यांतले बरे खेळाडू हांगासर आमकां आयज पळोवंक मेळ्ळे फाटल्या 3 दिसांक, जेणे करून आमच्या खेळाकूय तेंच्यांनी एक उंच भरारी आमच्या ह्या आल्दोनच्या प्रिमियर लिगाक एक उंच भरारी दिवपाचें म्हत्वाचें काम जर कोणी केलां जाल्यार ते आल्दोना ऑल गोवा प्लेयरांनी, जेणे करून आमकांय खंय तरी एक मान मेळ्ळो, जेणे करून ऑल गोवा प्लेयर आमकां हांगासर हाडून खेळोवंक मेळ्ळे आनी तेंच्यांनी रिस्पेक्ट दिवन आमच्या ह्या ओनरांक आपलो मोलाचो वांटो दिलो. ते जावन आसात जेंच्यांनी 298 रन्स प्लस 8 विकेटी घेतलेले आसा, ते जावन आसा बाप रजत कुडाळकर. हांव मागता सरपंच ऑफ आल्दोना बाप अश्विन डिसोजा हांच्या कडेन की तांच्यांनी फुडें येवन बाप रजत कुडाळकर हांकां ही ट्रॉफी दिवची. तशेंच आमच्या गांवचो भुरगो जो बऱ्यांतलो बरो खेळटलो अशी एक ट्रॉफी बाब विराट चाणक्य हांणी एक अनाउन्स केल्ली. विराट चाणक्य हांच्यांनी एक अनाउन्स केल्ली ती ट्रॉफी जावन वयता बाप शैलेश नागवेकर. मागता शैलेश नागवेकर हांच्यांनी विराट चाणक्य हांच्या तर्फे जी ट्रॉफी आपल्याक दिलेली आसा ती तशेंच ताणें आनी एक प्रायज डिक्लेअर केलेलो आसा तो मेळटा बाप नारू गाडी. मागता नारू गाडी आनी परते पांयांनी स्टेजीचेर येवन बक्षीस स्विकारचो. हांव मागता बाप सागर सालगांवकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी नारू गाडी हांकां हे बक्षीस दिवचें. मॅन ऑफ द सिरीज. मॅन ऑफ द सिरीज. मॅन ऑफ द सिरीज इट्स शैलेश नागवेकर, टीम कोलंबिया. 180 runs with 5 wickets. सगळ्या प्लेयरांकडे नोट करा म्हणटा की मॅन ऑफ द सिरीज ही आल्दोना प्रीमियर लिगान असो एक निर्णय घेतलेलो आसा की मॅन ऑफ द सिरीज ही भले त्याच्यापेक्षा सुबेज एजीपी रन्स काढले आसतले पण मॅन ऑफ द सिरीज ही आम्ही गावातल्याच मनशाक दिवपाचो विचार ठरयल्लो आसा आणि त्याप्रमाणे मॅन ऑफ द सिरीज जो आमच्या गावातल्या सगळ्यात सुबेज जर कितें कामगिरी केल्या तर ती बाब शैलेश नागवेकर, स्पॉन्सर्ड बाय निलेश केरकर. हांव मागता बाप रणजित उसगांवकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी मॅन ऑफ द सिरीज ही ट्रॉफी बाप शैलेश नागवेकर हांकां सुपूर्द करची. तशेंच आमकां 2 सेमीफायनलिस्ट मेळ्ळे. पयलो सेमीफायनलिस्ट जॉगिंग बॉयज कातुल्ली मोयरा. मागता त्याचो जर कोण आसा जाल्यार तेंच्यांनी फुडें येवचो. जॉगिंग बॉयज कातुल्ली मातशे बेगीन येवचे, काळोख जाल्लो आसा. महेंद्र मागता हांव आमच्या गावाचो सरपंच बाब फ्रेडी फर्नांडीस सर हांच्या कडेन मागता की ही ट्रॉफी आणि हे मानचिन्ह सेकंड सेमीफायनलिस्ट मिलाग्रीस क्रिकेटर्स. मागता मिलाग्रीस क्रिकेटर्स हाचो जर कोण वेल्युशर्स किंवा हाचो जर प्लेयर हांगासर आसा ताणें फुडें येवचो. मागता सागर मावळंकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी फुडें येवन मिलाग्रीस क्रिकेटर्स हांकां ही ट्रॉफी सुपूर्द करची.
रनर्स अप जे हांगासर आयज मॅच पळोवंक मेळ्ळे तिचे रनर्स अप जावन आसात टीम कोलंबिया आणि हो रनर्स अप प्राइज जो आसा तो आमकां डॉक्टर तारक आरोलकर हांच्यांनी आमकां स्पॉन्सर केलेलो आसा. हांव तारक आरोलकर हांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जे 40,000 जो सेकंड प्राइज आसा तो आमकां डॉक्टर तारक आरोलकर हांच्यांनी दिलेलो आसा. आणि ही जी ट्रॉफी आसा ती आमकां बाप नितीन पेडणेकर हाणें आमकां स्पॉन्सर केलेली आसा. सो थँक्यू बाप तारक आरोलकर. आणि हांव मागता टीम कोलंबिया हांच्या कडेन की तांच्यांनी बेगींतल्या बेगीन फुडें येवन ही ट्रॉफी घेवची. आणि हांव मागता डॉक्टर तारक आरोलकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी ही ट्रॉफी टीम कोलंबियाक दिवची. मागता डॉक्टर तारक आरोलकर हांच्या कडेन की तांच्यांनी टीम कोलंबिया हांच्यांनी ही रनर्स अप ट्रॉफी जिखलेली आसा. थँक्यू टीम कोलंबिया तुमचे बऱ्यांतलो बरो खेळ हांगा दाखोवन ट्रॉफी प्लस 40,000 रुपया हांगासर तुमी जिखलेलो आसा. आता विनर्स ऑफ अल्दोना प्रीमियर लीग सीझन 7 2025 विराट चाणक्य. मागता जोरान ताळयो जावन त्यांचे स्वागत करचे. त्यांच्यानी हांगासर सगळ्यान व्हडली प्लस कॅश ऑफ ₹70,000 हे जिखलेले आसा. आणि हांव मागता आमच्या माजी आमदार सर ग्लेन सोजा तिकलो हांच्या कडेन की तांच्यांनी ही ट्रॉफी अलॉंग विथ ऑल द डिस्टिंक्शन जे मानेस्त आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें येवन ही ट्रॉफी चॅम्पियन्सांक सुपूर्द करची. Congratulations to Virat Chanakya for winning second trophy of Aldona Premier Season 7. ह्याच्या पहिली यांच्याने एक ट्रॉफी जिंकलेली असली आणि ही त्यांची दुसरी ट्रॉफी. कॉंग्रॅच्युलेशन टू विराट चाणक्य. आयज हे सगळं लाईव्ह स्ट्रीमिंग जे आमच्या हांगासर झालेले आसा फाटल्या 3 दिसांक ते लाईव्ह स्ट्रीमिंग करपाक बाब गौरव सावंत हो tenniscricket.in हो एक महाराष्ट्रातलो तसो गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो लाईव्ह मॅची दाखोवपी आमकां हांगासर आमकां लाभलेलो आसा. आणि हो आमकां स्पॉन्सर केलेलो आसा आमचो माजी आमदार सर ग्लेन सोजा तिकलो हांणी आमकां हो यूट्यूब लाईव्ह हांगासर स्पॉन्सर केलेलो आसा. तेन्ना हांव माजी आमदार सर ग्लेन सोजा तिकलो हांकां चडांत चड देव बरें म्हणटा. थँक्यू सर ग्लेन सोजा तिकलो, तुम्ही हांगासर आमकां यूट्यूब आयज हांगा दिल्या बद्दल.